तुमी ह्या बजेटाचेर उलयता आसतना म्हणजे एक वेंजीन कितें तरी केलो, हे बजेटूच म्हणपाक लागलो सगळें. हें कितें म्हटलें तुवें तें? करप्शन बजेट. म्हाका हेंच कळना स्पीकर सर, ताका जर आसत हें करप्शन बजेट कशें? पयशे आमी क्लियर कट दाखयल्या, तो कितेंय तोंडाक येता म्हूण कितेंय शब्द वापरता. आं, खंय तरी बाबा फिस्कल डिफिसीट आसता आनी कितें हे असले शब्द वापर मरे विजय वापरता तशे मातशे हाय शब्द वापरले काय विजयाचे न्ही, थोड्या लोकांक कळटा, थोड्या लोकांक कळना. परत मागीर ते बेस्ट विजयाचें भाशण जालें म्हणपाक मेकळें. ते विजया कडल्यान शीक मातसो, तो थोडे तेजे शब्द कळ्ळे कळोंक ना काय मागीर विजय बेस्ट उलयलो म्हणटा. तूं तें कितें करता खबर आहा? ते तूं सगळ्या थंय नाका जाल्लेच उलयता. तुका तुका कितें जालें खबर आहा? ते तुज्या बाणावलेकारांक मातशें सरकाराच्या नेटान उलयल्या कारण ते ताळयो मारता थंयसर. अरे बजेट हें करप्शन आसूं शकना. हां, अरे येस, तुका सांगलें हांवें, बजेट म्हणजे बजेट म्हणजे माटोळी. अंदू चवथीक यो, माटोळीक कितें कितें बांदता तें तुका दाखयता हांव. हां, तूं चवथीक यो, मागीर तुका कळटलें हे फावटी.